आज आमच्या वाड्यात सोंतो सासो दीस आमच्या गुरुकाराच्या पुतासो रोस यजमान यजमानीचे काळीज फुलला आज घरांत येऊन पोडल्या भोज्याची रास वाड्यात सोंतो सासो दीस आमच्या गुरुकाराच्या पुतासो रोस यजमान यजमानीचे काळीज फुलला आज घरांत येऊन पोडल्या भोज्याची रास इजा मासो इंदा सोरो बाच्चा मासो बिंदा सोरो कालसा मासो कालसो सोरो आलसा मासो आंचा सोरो इजा मासो इंदा सोरो बाच्चा मासो बिंदा सोरो कालसा मासो कालसो सोरो आलसा मासो आंचा सोरो दुजा मासो दुकोर आणि मोस्त्या मासो बोकरो बिजू बायची बोबली आणि बाबिया माची बिंगली येला बायची बिंगली सोला एपी बायची ॲपला जिल्ली मावशेची तोशी दुजा मासो दुकोर आणि मोस्त्या मासो बोकरो बिजू बायची बोबली आणि बाबिया माची बिंगली येला बायची बिंगली सोला एपी बायची ॲपला जिल्ली मावशेची तोशी घराच्या अंगणात रास फोडल्या भोज्याची आज आमच्या वाड्यात सोंतो सासो दीस आमच्या गुरुकाराच्या पुतासो रोस यजमान यजमानीचे काळीज फुलला आज सुमेस्तान देव बरी सांज मागता मोगाच्यानो आप्रोसस काढणं दवोरिला बांका पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा. अरे तुम्ही होय म्हणून सुरू केलाय हाचो अर्थ आज आमच्या कार्य सारखे जावन आसा रोसाचे कार्य आणि सबार ओबियो म्हणून आसात आमच्या नवऱ्याक नवरो फ्रेड्स आणि ताच्या कुटुंब सांगता आयतो आसा बैल्या संवसाराक रोस केवल आडंबर मात्र परत सांगता बैल्या संवसाराक आणि हेरांक रोस केवल आडंबर मात्र पूण आमकां कोंकणी क्रिस्तांवांक रोस जावन आसा एक मोलादीक दिर्वें आनी आमचो धर्म सबार रिती रिवाजी ह्या रोसांत आसात. आमी आमच्या कुटुंबांतल्या चलयाक और चलयेक रोस पुजता आसतना आमी तांकां बरें मागता आनी तांकां तांचे बरें फालें आशेता. आज हांगासर असलेंच बरें फालें आशोंक आसा आमच्या नवऱ्या फ्रेड्सनाक. कुटुंबाची गांवांत तावन परगांवांत तावन हांगासर पावले आसता चड गळाय करची नाका. हांगासर लुबिसा केले कुटुंब तयार आसा वेदिक येवंक आनी आमी सगळ्यांनी उबे रावचे आनी ताळयो पेटच्यो आनी हांगासर डीजे डेनविल आसा ताच्या संगीता द्वारे ह्या कुटुंबाक ह्या सोबीत वेदीक स्वागत करच्या. ओवर टू यू डीजे डेनविल. इल्ले उबे रावया आनी ताळयो दिया म्हाका. निदळूस नासाक आनी आमकां आपोवणें दिवन जालें. तिनस बरी नाचपी आमकां दिसून आसा बरी नाचतात ती कुटपाचे. बऱ्यो ताळयो दी हांगे जोराने ताळयो दी.
आनी हांगासर ह्या कुटुंबा लागीं हांव उलयत आसतना म्हाका हांचे विशयान साबार समती म्हाका कळून आयल्यो. पयल्यान पयलें मानेस्त फ्रांसीस लोवीस हांगासर प्राऊड पेरंट म्हणटा बापय हांगासर आसा. हांव सांगतले उलयत आसतना ते म्हणाले बेंगलोराक तांणी येवन फाल्यांच्या दिसा 49 इयर्स जातात खंय 49 वर्सां बेंगलोराक येवन 1976 ताणें ताचें फ्युचर भविश्य बेंगलोरान पळयल्लें 50 लागीं लगभग 50 वर्सां पयलें. आनी हांगासर B.Com करून जाल्ल्या उपरांत फायनान्स प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट असले कामान ते हेळून आज एक व्हडले व्यक्ती. तशेंच सांगत आसा ताची पतीन आनी आमच्या नवऱ्याची आवय मानेस्तीन जुलिएट ओलिव्हरा पयलें आतां लुईस आनी ती वृत्तेन टिचर जावन आसली. आनी ती काय हांगासर बेंगलोरांत भोवशे हवो बरो लागलो आसतलो. आजकाल हवो येयल्लो मस्त दग जाला. हांगासर बेंगलोर हवो बरो आसलो पयलें. आनी त्या दोगांयनी मेळून तांच्या कुटुंबाक म्हणजे फ्रेनिटा हांगासर आसा व्हडल्यांदू तशेंच फ्रेडसनाक बरेंकर वागयला. आनी तशेंच फ्रेनिटाक थोड्या वर्सां पयलें संदीप लोक लागीं काजार करून दिवन आज तांचे सांगाता आसा. तांचो मोगाचो पूत आनी तांचो पयलो नातू एल्डन लोबो सगळ्या कुटुंब हांगासर आसा. आनी तांच्या मदेगात सबून आसा. आयचो कुंवर आमचो रोसासो आमचो चलो अपुट्ट चलो आज म्हणसर फ्रेडसन मारियो लुईस ह्या सगळ्या कुटुंबाक आमी सगळ्यांक जोरान ताळयो दिया गे मोगाचो देव बरें करूं. आनी तुमी सगळ्यां हांगासर वेळार जमले आसता आनी मोगाच्या कुटुंबाक ती स्वागत करूंक आचितात. आनी स्वागत करूंक आमच्या कोंकणी संस्कृतेंत कितें वापरता आमी सांस्कृतीक रितीन पान पडू ताका वापरता. आमच्या घरांनी आदी मागा कोणी घरा येत आसतना पयले आमी तांकां एक उदकाचो चेंबू मागीर पान आनी पड दिवन तांकां संतोश करचें आसलें. आज असोच संस्कृतीक वांटो हांगासर ते करूंक अपेक्षितात. आनी हांगासर कुटुंब तयार आसा. त्या मुखार येवचें आनी मानेस्त फ्रांसीस लुईस हांगासर येजमाने बराबर तशेंच कुटुंबा बराबर सगळें मुखार येवचें आनी हांगासर मायक तुमच्या हातीन ओपसून दिता हांव आनी तुमी कितें सांगूंक आसा तें सांगचें. मोगाच्यानो आयच्या दिसा आमी ह्या रोसाच्या कार्यक्रमांत हजर जावन आसा. हें पान पडूचें एक कितें म्हणटा ताका उदागरी पान हय तुमकां सांगता की मेळ्ळें म्हूण हांव चिंता. देव बरें करूं. सगळ्यांक पान पडूचा पावलें गे देव बरें करूं. आनी तशेंच आज नव्या सैऱ्यांक हांगासर तांची आशिर्वाद दंड दिल्यान तांणी तशेंच बेसावळ्या आमच्या नवऱ्याचे दंड दिल्या. तांकां पयस आसल्यान तांकां हांगासर येवंक जावना पूण तांची धराळ बेसावा हांच्या ह्या कुटुंबाचेर आनी नवऱ्याचेर खंडीत आसा. तर ती आज राखवण आसतात टेन्शन करचें म्हणना कित्याक तांकां हांगा आज येवंक पावूंक जावना. कितें जावं दी हांगा आमी मुखार व्हरया. आमी रोसाच्या कार्यांत खंयचेय कार्य प्रारंभ करतना आमी देवाक उलो मारता. विदाउट गॉड वी आर नथींग. सो गॉड इज द सेंट्रल ऑफ आवर लायफ. आनी मागणें आमकां खंयचेय कठीण कामाकी आमकां जाय पडटा आनी तें पता पावयता. आनी हांगासर फ्रेडसनाक मागण्याची खूब गरज आसा आनी आमी सगळ्यांनी आज ताच्या खातीर मागोवंक आसा ताच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक आसा. आनी फाल्यांच्या दिसा तो आर्लीन फर्नांडीसांक आतां लग्न जिविताक भायर सरनासतना ताका आमी बरें मागोवंक आसा. त्या देखून आमी खंय आसा तेंच उबें रावचें आनी मुखार आपयता मानेस्तीन रिटा त्या मुखार येवचें आनी पंगडान मुखार येवचें आनी मागण्या विधी चलोवन व्हरची. आमी साद जाल्यार हात जोडचे मागण्या विधी टायमार. भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचेरणे उल्हास पाव कित्याक जाका तूं वांग फाव जाल्ले तो आपणे सांगले बरी जिवन जाला. आमा पासून देवा लागीं माग संतोष आनी उल्हास पावंकार मरे कित्याक सुमी खरोच जिवन जाला.
प्रार्थया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताच्या जिवंतपणावरवी संसार संतोष सांग तुवें दया केले ताचे मागीर आमकां मरिया मरिफात ससनाच्या जिणेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हण आमी मागता त्या क्रिस्तांच्या सुम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वता. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गींच्या जयांत म्हाका दिलाय तुजे दरब्यान म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. हे बापा फाल्यां संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम बऱ्या तरान चलोवन व्हरूंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले स्वामी तुझ्या संगता स्त्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळचे खुशीचे जेज भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बापा या कुटुंबान देवा दिन जाल्ल्या सर्वांक तू ससनाचो विषय दिव म्हण एक आमच्या पायक नमान मरियाकन बापा मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले संगता स्त्री अमित तू सदैव आनी सदैवी फळचे खुशीचे जेज भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वता. आमेन. ससनाचो विषय दी तांकां येसम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोवन दी समाधानांती विषय घेवन दी. आमेन. सरल्या समेस भट तेचे आत्म्या देवाच्या काकुळतीन समाधानांत विषय घेवन दीत. आमेन. हरी घडी मोजा जीविताची सोम्या तुका हांव दिवासा भक्तीन गीता गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हरी मोजा सुख संतोषान सोम्या तुजो सांगाचोता हर एक मोजा कष्टानी दुखान सोम्या तुजो आधार मागता हर एक घडी मोजा जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गीता गावन संतोषाची सोम्या तुका वर्णिता. सर्गींच्या बापा तुवें आदाव आनी येवेक रचून तांचो बांद पवित्र केलोय. फाल्यां लग्नाक आयतो जाल्ल्या फ्रेड्सनांचेर तूं दयेन दिश्ट घाल. फाल्यां आर्लिना संगी ताणें स्विकार करच्या लग्ना बेसाची जबाबदारी आनी गंभीरता समजून एक देखीवंत क्रिस्तांव कुटाम बांदूंक तूं ताका आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्तांवच्या सुम्या मरिफात. आमेन. आतां देवाचें उतर आयकुया. मातेवाच्या वांजेलांतलें वचप. तो दीस येताना देवाचें राज हे परी म्हणयेत. 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळूंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद आशिल्ल्यो आनी हेर 5 बूद नातिल्ल्यो आनी हेर 5 बुद्धवंत. बूद नातिल्ल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुद्धवंतांनी दिव्या सांगता तेली घेतले. हरेतान येवंक घळाई केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक झेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मध्यान राती एक बोब जाली. अळे होरेत आयलो. ताका मेळूंक येया. इतलें आयकल्ल्यानच
त्यो सरू धेडयो उठल्यो आणि आपापले दिवे घेऊन आपापले दिवे पेटयोंक लागल्यो. तवळ बूद नातिल्ल्यो उदवंत लागीं येवन म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतले आमकां इल्लें दिया, आमचे दिवे पालवतात. पूण बुद्धवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हणलें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या सशी वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच आनी आयत्यो आशिल्ल्यो धेडयो तांचे संगता लग्न सला भितर सरल्यो आनी दारवटो धंपलो. थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 धेडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण तांणी भितर थावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना, तुमी कोण म्हूण हांव नेणा. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेणांत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आता आमी ह्या वाचपाचो नियाळ करया. मातेवाच्या सुवार्तेंत 10 जण देडयांची वोपार आसा. 10 देडयो लग्नाच्या फेस्ताक आयत्यो तरी तांतल्या 5 बुधवंतांक मात्र लग्न संभ्रमांत वांटो घेवचे भाग फावो जालें. बुधवंत देडयांनी तांच्या बगलेक दिवे आनी तेल घेतिल्लें. देखून तांकां लग्नाच्या उत्सवांत वांटो घेवंक अवकाश मेळ्ळो. लग्नाच्या संभ्रमाक तयाराय गरज. लग्न एका दिसाचो खेळ न्हय, बगार अख्ख्या जिणयेचे कार्यक्रम. देखून आज फ्रेडसनान ताच्या लग्ना बेसाक तयाराय करतना बुधवंत देडयांची देख घेवन ताचें लग्ना जिवीत सोबोवंक ताणें प्रयत्न करूंक आसा. फ्रेडसनाक आज नारलाचो नितळ रोस पुसून नाणयतात. नारलाचो रोस नितळायचो संकेत. आर्लीन ताचे व्हंकलेक फ्रेडसना संगी एक नितळ आनी निस्वार्थी लग्ना जिणी जियो म्हूण आमी आशोवया. नारलाचो रोस काडिजे तर नारलाची 2 वळी करीजे आनी उपरांत तो कांतून वाटून पिळीजे. लग्नाचें जिवीतय तशेंच. व्हंकले न्हवऱ्यान सांगाता येवन एकामेका समजोवन त्यागान जियेल्यार मात्र लग्नाचो संतोश जिणयेंत उरतलो. लग्न समर्पणाचो आनी मोगाचो संस्कार. फ्रेडसनान ताचे व्हंकले आर्लिना संगी मोगाचे आनी समर्पणाचे एक कुटुंब बांदूंक आसा. हे दिशेन हो नारलाचो रोस ताका प्रेरण जावं. आज फ्रेडसन आंकवारपणाक आदेवस मागता, पूण बेगीनच लग्नाचें जिवीत आरंभ करता. ह्या संदर्भी ताका आमी बरें मागया. मोगाळ भाव भयणीनं, फ्रेडसनाच्या रोसाच्या संदर्भी एक कुटुंब जावन आमी सांगाता मेळ्ळ्या. काना शहरांत लग्नाच्या माटवांत आचार्यां केल्लो जेजू आमचे मदें आसा म्हणलें समजून ताचे मुखांत्र आमची मागणी देवा मुखार दवरया. सर्गीच्या बापा, फाल्यां लग्नाच्या पवित्र बेसान एकवटूंक आसच्या फ्रेडसन आनी अर्लिनाचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी तांकां बरें आदर्श कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब बापा आमचे प्रार्थन आयक. बापा आमचे प्रार्थन आयक. लग्नाच्या संबंधा वरवीं लागीं येवच्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या कुटुंबाच्यांनी ह्या काजरी जोड्याक सदांच मार्गदर्शन आनी उत्तेजन दिवं तांची मत उजवडाय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या कुटुंबांत देवा दिन जाल्ल्या सर्वांक तूं ससनाचो विशय दी आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकय म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायंक आनी भाव भयणींक
लग्न जावच्या फ्रेडसनाक आनी आर्लिनाक सदांच मोगान पळोवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. आमचे मागणे आयक. परगांवांत आसल्या आनी हांगासर येवंक असाध्य जाल्ल्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक तूं बरी भलायकी आनी समाधान दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या मोगाळ बापा, ह्या रोसाच्या कार्या मुखांतर तुवें आमकां सांगाता हाडल्याक तुका अर्गां दिता. फ्रेडसनांचेर, ताच्या होकलेचेर, अर्लिनांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तूं तुजी धाराळ विस्नार बेसांवां घाल. तांच्या लग्नाच्या संभ्रमांचेर तुजी दया आसूं. हें प्रार्थना करता काना शहरांत लग्न पवित्र केलेल्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आता फादर सुनील डिसोजा मानातीक बापू जेवणाचेर आशीर्वाद मागता. मोगळा सर्गींच्या बापा, फ्रेडसनाच्या रोसाच्या दिसा आमकां सुमेस्तांक तुवें हांगासर सांगाता हाडल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. इतल्या बऱ्या रितीन सगळें हें कार्य आनी मांडून हाडलां तें भोव बऱ्या रितीन तें सोंपोवंक की तुजो आदार तूं दी. सांगातास ह्या कार्याच्या क्रेक केटरर समरिफा तयार केल्ल्या त्या जेवणाचेरय तुजे आशीर्वाद घाल. मागणी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी त्या जेवणाचेर आपणाचे आशीर्वाद घालूं. आमेन. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका माय मायनाचे दुलो प्राण्ये चरणा तुझ्या लागता माये लाभाशिक राका देणे आत्मोराचे पापा विणे परतून आमी पडा नशे आजा सरकी जीण जियेशे अक्रम वडण्यो हुमटून बुडय सर्गीची वाट आमकां चडय पेटय माये जळच्या उज्यान काळजान काळीज तुज्या मोगान तडव माये नाका करूं गोपान तुज्या म्हाका ओडूंक हुस्क्यार तुज्या म्हाका खेळय मोगाळ म्हजी जातू आवय हुस्क्यार तुज्या म्हाका खेळय मोगाळ म्हजी जातू आवय मोगाळ पुत्रा सोवेन आंगवार बरी आशीर्वाद दी आमकां. आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. समेस्तांनी आपली बसका स्वीकार करच्यो आनी हांगासर मागण्या विधी भोव बऱ्या रितीन हांगासर मांडून हाडिल्ल्या माणेस्तीन रिटा डिसोजा तशेंच पंगडाक आमी ताळयो दियांगे मोगाचे न्हू. देव बरें करूं. आनी तशेंच आमचे मोदे आसात मानादीक बाप सुनील कुमार डिसोजा वळखीचे बळयेचे पाद्राप हांगासर तांणी अचानक वेदिके आयले. तांणी हांगासर ल्हानशे मागणे केले आनी तुमकां परत एवटी वेदिका आपोवंक आसतलें हांव आपयतलो आनी तांकांय आमी ताळयो दिया मोगाचे न्हू. आनी आतां मागणे जाल्ल्या उपरांत आमच्या घराणें आमी कितें करता? अर्दे उरले सिरियल पळयता म्हण नाकात. बेसांव मुजान सांगलें बेसांव दिता. आतां बेसांव दिताना जाप कितें मेळटा? देवाचें बेसांव. म्हणजे बेसांव मागता आसतना आमी दिवचें बेसांव म्हजें बेसांव न्ही पूण देवाचें बेसांव. आनी हांगासर आज देवाच्या बेसांवांची गरज आसा आमच्या नवऱ्या फ्रेडसनाक. आनी हांगासर सबार जाणां मलगडी आसात, कुटुंबाची आसात, सैरी देरी आसात. तुमचे न्ही म्हाका देवाचें बेसांव ताका दिवच्या खातीर
त्या देखून हांव चड गळाय करिना कुटुंबादारांनी हांगासर आसात वैदीर आसात आवय बापूय आसात ताचे पोदर मोदरेक कारणांतर येवंक जावना ताणें ताचे बेसांव दंड दिला तशेंच ताची भयण आसा ताचो भावजी आसा आनी साबार जाण बाप्पू मौशी मामू मामयो सगळ्या गांवांतून आयल्यात बेसांव दिवंक म्हणजे देवाचें बेसांव दिवंक चड गळाय करिनासतना दयाकर सगळ्यांनी एक हांगासर एक लायन करन म्हजे उजवात कुशींतावन येवचें आनी आमच्या न्हवऱ्याक बेसांव दिवचें आनी देवाचे आशिर्वाद ताचेर मागचे दयाकर फ्रेंड्सां दयाकर मुखार येवचें हांगासर फोटोग्राफर्स आसात तांकां सहकार दिवच्याक म्हणजे उजव्या बागलेन येवन फोटो काडन म्हणजे दाव्या बागलेंतल्यान तुमी सकयल वचूं येता पयलीं सुरवात करया आमी हांगासर आवय बापूय आसा दयाकर बेसांव दिवंक तुमी सुरवात करची उरल्या सर्व सैरी आनी दयाकर बेगीन सिमेटा काडची आनी म्हणजे उजव्या कुशीन येवन रावचें. So this is the time to bless our groom and I request all of you to come forward and bless him. And we have photographers here. You can come from my right side and you can go back from the left side. Words of blessing, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now वेळाचो अभाव आशिल्ल्यान कोण कुटुंबाचे लागशिल्ले आसा तांणी येवं येता आनी उरल्याने जराल बेसावाक सांगाता मेळचें. showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead.
आणि आता हांगासर नवऱ्याचेर जराल बेसांव दिवच्याक हांव मुखार आपयता मानदीक बाप सुनील कुमार डिसोजा दयाकर वेदीक येवचे आणि आमी सर्व आणि दयाकर उबे रावचे. I request all of you to stand and we'll be having a general blessing on our groom. I request Father Sunil Kumar D'Souza to do the blessing. आमचे उजवो हात फ्रेडसनाचे रमेश बांदर्या आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो आता रोसाक बसच्या फ्रेडसन तुजेर आपले दराळ आशीर्वाद घालूं. आमेन. देव बरें करूं. दयाकर सर्वांनी बसचे. आणि आता आज हांगासर ह्या रोसाच्या माटवांत वजे आणि तशेंच नार्ल बेच्चे आणि कुवाळा कातोरसो नार्ल खंयचे तें पुरो आसचें ना तें पुरो कुटुंबाच्यांनी येदोळसो मूग दिला आणि हांगासर वेळ उरोवच्या खातीर तो मांड येदोळसांनी घरांत दिवन जाला आणि तें पुरा तयार जाला आणि तें पुरा आमी सोडून मुखल्या कार्याक मेटां काडटले हांव आणि तो जावन आसा येदोळसो तयार करून दवरलो आपुट्टू रोस आमच्या नवऱ्याक पुसूंक आसतलो आणि नवरो हांगासर तयार रावला आपल्या देड्यां खातीर. हांव पयले मुखार आपयता हांगासर मालदेडो आसा मालदेडो स्टुअर्ट ओलिवेरा दयाकर हांगासर येवचे. स्टुअर्ट ओलिवेरा मालदेडो. येस ताळी येवन दी म्हाका न्हू इल्लो ताळी येवन दी ताका. अँड वी हॅव क्रू आमच्या व्हडले एक पंगड आसा व्हडल्या ताचे काजन्स आसात हांगासर. स्टायरन ओलिवेरा खंय आसा स्टायरन ओलिवेरा? कम ऑन प्लीज कम. And we have Elvis De Silva. Yeah, you are all celebrities now. Please come. Yeah. Dylan Oliveira. Renoy Oliveira. Yeah, Oliveira चे सगळे खानदान हांगासर आसा. आमचे मोगाळ संगीत कुटुंब ते हांगासर मागीर आमी संगीत आयकूया तांच्या कुटुंबांत हांव आनी अकरेक हिरो अळे तो हिरोच पावलो नांव काडच्या पयलीं हांगा आसा एल्टन लोबो. ओके जोरान ताळयो दिया गे मोगाचे न्हू. येस आतां फ्रेड्सान थंय उबे रावयेत. आतां फ्रेड्सान गेले धैर्य आयलें ओडलो हांव पळय दगे आसतना इल्लो नर्वस आसलो. आतां देडे आयले न्ही आतां गम्मताचो टायम पूण चड तुमकां हांव वेळ दिना हांगासर लोक तुमकां राखणूच आसता त्या देखून तुमी चड गळाय करिनासतना बेगीनच रोसाच्या मुस्तायेर तयार जावन हांगासर पाटी येवंक आसा. आमी सगळां राखून रावया. कितलो वेळ दिया तांकां रेडी जावन येवंक? 10 मिनिट चड जालें. 5 म्हणल्यार 10 मिनटां येतात 10 म्हणल्यार 20 मिनटां येतात. वस्त्र पिंदूंक आसा खंय? कितले मिनट जाय तुका? 10 मिनटां. ओके 10 मिनिट्स. ओके विल गिव देम 10 मिनिट्स. ताळयो दिया सकट दड्यां ताळयो दिया मोगाचे न्हू. ओके युअर टायम स्टार्ट्स नाव. ओके दयाकर वसा. So this game is very simple. Let me do a small quiz with fill in the blanks of OVO. कोणाक जाप कळीच आसा ताणें हात वयर घालचो आनी तुमच्या लागीं हांव येतलो. जायत की आतां घालनाका हात वयर. जायत की फॉर एग्जाम्पल हांव पयली एक ओवी म्हणटा हांगासर तुमकां इजी जाली ओवी. जायत की काणी गेले तेल म्हणून डॅश काडलो कुरीस वैकुटीसो जेजू क्रिस होकले होरेता बेसांव दिव कॉपर. इजी इजंट इट लायक दॅट ते बरें इजी आसात. तशें आतां चड कश्टांचे ओवियो आसात. दयाकर आन्सर सांगिनाकात अशें आन्सर सांगूंक ना. पयलो हात कोणाचो वयर येता तांकां हांव तुम मायक हाडून येता आनी कोण सड्ड जापी दिता पळय तांकां प्रायज दिया मागीर. जायत गे रेडी गे. ओके पयली ओवी समा आयका. डॅश नार्ल तेमेटीर कारवो पवित्रत्मो पारवो होरेताच्या भुजा वयर. आज होरेत न्ही त्या देखून कोण आज जापा गे हात वयर गेला. डॅश नार्ल जाप आसा गे. डॅश नार्ल तेमेटीर कारवो पवित्रत्मो पारवो होरेताच्या भुजांचेर. कळ्ळें खंयचो नार्ल जाप कळीत आसा गे. पळया तुमचें नॉलेज कितलें आहा पळया. हांगासर थोडे आमचे नांवेले MC आसात. मनेस रोनाल्डो ओलिवेरा आसा म्हजो. आज आमी सांगाता मेळ्ळे हांगासर आज. भविष्य आमकां आयकोन ओवियो तुमकां येदोळ मोती आसूंक पुरो जापी पुरा
मेळटात ना आन्सर बूक पळोवन सांगिनाका थोड्यान बूक हाडलेलो कोता म्हाका जाप कळीत ना जाल्यार हांव सांगता कितें खंयचो नार्ल 8 सार नार्ल 8 सार नार्ल ते मेटीर कारवो पवित्रत्म पारवो होरतेच्या भुजांचेर 8 सार नार्ल ते मेटीर कारवो पवित्रत्म पारवो होरताच्या भुजा वयर आतां हांवें जाप तशें सांगल्यार तुमकां आन्सर कळटा त्या देखून हांव सिंकर सांगतात ना आनी डॅश म्हणटा आसतना आपल्या ते ओव्याची ते आल्ले त्याचे सडावळ मेन ओव्येक ते ट्यून आसा हांवें डॅश म्हणूंक जायना ताका सांगता मात्र हांव सिंग करना जायत की ओके नेक्स्ट जाल्यार कश्ट सांगता तसा सुलाभ सांगिना जायत की डॅश माय सैरी आनी रुजार माय घरची तिने कुरपा दिवची आमच्या होरेताक डॅश माय खंयची माय ती अळे हांगासर माणेस्त विल्सन ओलिवेर आसात नील आरमाय न्ही रुजार माय एल्लोडे सांगलें हांवें पागूर माय न्ही पागूर माय फाल्यां 1000 दिसा खंयची माय शेगुणाची माय न्ही मोरी माय न्ही मोरये माय ती एक रुजार माय येयल्या तर हांगा आनी एक माय आसा खंयची ती कार्मेन माय न्ही कोणी सांगतात ना ओके आता हांव सिंग करता हळे जापी बारीक कश्ट आत येवंक न्ही आता हांव सिंग करता जाप कितें कोसेस माय सैरी आनी रुजार माय घरची तिने कुरपा दिवची आमच्या होरेताक ओके नेक्स्ट समायिका 12% बायंक 13% डॅश कुर्सा सहित जेसू रोसाक बेसावन दीत 12% बायंक 13% डॅश 12% बायंक 13% डॅश चापकळी तसा गे सुलाबाला सांगल्यार रप्पा सांगतात न्ही आप्रोसाची वाटली डॅश म्हळ्यार रप्पा सांगतात हे सुलाबाचे वयो काडतात नांव कितें तें जाप कितें न्ही 12% बायक 13% राजू ओके राजू कुर्सा सहित जेजू रोसाक बेसावन दीत ओके नेक्स्ट हे सुलाभ आसा हे भोवशे खंडीत तुमकां कळीत आसूंक पुरो पळया कोण जाप दिता म्हणून येदो म्हणजे कोणी समाजाक दिवना सारकी जाप येवना आप्रोसाची वाटली डॅश पेटली रुजार माय भेटली ह्या रोसा लागी कोणे पेटली आप्रोसाची वाटली डॅश दावे घेवची न्ही हांगा आप्रोसाची वाटली कोणे पेटली जाप आसा गे आप्रोसाची वाटली डॅश पेटली रुजार माय भेटली ह्या रोसा लागी आमी आतां भोवशा एक ओवियांचे काम आसा सुरू करचें म्हण दिसता बट आमकां मुखार सांगूंक बरें जाता न्ही ओके हांवें सांगिचें गे जाप आप्रोसाची वाटली कासगारान पेटली कासगार इज द आन्सर कासगारान पेटली रुजार माय भेटली ह्या रोसा लागी कोण आमचे पेट काल म्हणटात वाटली करता आपलो तो ओके ताणें पेटचें न्ही ताणें पेटीचें न्ही ती तेन्ना मात्र वाटली जावची कासगार इंग्लिशांत कॉपर स्मिथ म्हणटात ओके वाटली कोणें करूंक पुरो ते पेटीचे जाल्यार तो मनीस जायचे ते एक काल म्हणटात आमचे एक कासुबू म्हणटात न्ही आमी कासुबू ओके नेक्स्ट यजमान बाये भागी तुजे शुद्ध डॅश जेजून खुद्द हांगा येता म्हणा यजमान बाये बागी तुजे शुद्ध डॅश जेजून खुद्द हांगा येता म्हणा शुद्ध कितें यजमान बाये कितें म्हणटा आमी शुद्ध तुजे नाही शुद्ध हांव सांगता जापी हांव बारीक आसतात सुलाभ सलो सांगले सुलाभ आनी जापी दिता म्हाका यजमान बाये बागी तुजे शुद्ध मिनीन इन्फंट ओके जेजून खुद्द हांगा येता म्हणा ओके नेक्स्ट हांवें एक खंयची एक कॉमेडी ओवी म्हणल्यार जाप येते ह्यो पुरा ओवियो कॉमेडी न्ही
ह्यो प्रणीज ओवियो आमच्या मालगड्याने सिंग करच्यो ओवियो आज आयको मेळटा थोड्यो ओवियो. ओके नेक्स्ट. इतलें सकड आसून होरेता कितें तुका डॅश. आन्सर कितें. इतले सकड आसून होरेता कितें तुका डॅश. उणें. पयलीं जा पयलें हांगासर हात वयर गेलीचे दोगांनी जायत गे हात वयर गेलीचे जायत गे बसोन हांवें उणें म्हळ्यार कळना न्ही. ओके दोगांनी सारकी जाप दिली हांगासर. बरें. ओके नेक्स्ट. आमी बरयल्लें कागात. आमी बरयल्लें कागात पावलें डॅश उरलो परगांवांत होरेता मावळो तुजो. आसो न्ही पूण ही एक ओवी आसा. सो आमी बरयल्लें कागात हात वयर गेला येतकी आमी बरयल्लें कागात पावलें डॅश खंय पावलें. ना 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 उरलो परगांवांत. उरलो परगांवांत ते कंटिन्यू जाता. जेनिफर आसा हांगासर. ओके आमी बरयल्लें कागात पावले. आमी बरयल्लें कागात पावले बेळगांवांत. बेळगांव आमकां आसा कर्नाटकांत गांव तो. ओके मागीर उरलो परगांवांत होरेता मावळो तुजो. सो बेळगांव आनी परगांव. आनी एक सांगे नवरो येवंक आनीक वेळा सांग पुरो. हे समा आयकया. माडाची डॅश पानांची कवळी. माडाची ववळी बहीण परगांवांत उरली. माडाची कितें. माडाची डॅश. माडाची डॅश पानांची कवळी. कोणें जाप दिली हांगा. हांगासर आयली जाप. माडाची सुडेती. ते हात वयर गेलेचे. हांवें सांगलें म्हणूंक ना ल्हान भुरग्या बरी हात वयर गेलेचे जायत गी. तुमी सांगल्या उपरांत आपणा तुमकां मस्त ओवियो कळीत आसात. आतां हांव वेदिका आपयता येयचे जायत गी ओवियो म्हणून कोणा बरो जाप दिल्या पळय तांकां हांव आतां आपयता वेदीक. ओके नेक्स्ट. बोकऱ्या मासाचे विंसून काड डॅश. सुलाभ न्ही. बोकऱ्या मासाचे विंसून काड हाड. व्हेरी गुड. सकास तुमकां एक आतां एक तुमी एक ट्युनर आयल्यात. ओके नेक्स्ट. आमसाण मिरसांग वाटूंक डॅश दोडो दिमान. आमसाण मिरसांग वाटूंक कितें न्ही. सर रायमींग वर्ड्स आसात ते देखून ते मोतीन दवर न्हू. ओके लास्ट वन. वन इज द आन्सर हांगासर आयल्या जायत गे. देव बरें करूं. हांगासर भविश्य तुमकां थोडी ओविया विशीं गिन्यान मेळ्ळी म्हण दिसता. हांव तुमकां ताळयो पेटोवन सांगिना. तुमच्या हातांत ऑलरेडी स्नॅक्स आसात. आनी हांगासर आमचो नवरो आयतो जाला देड्या बराबर. परत एक फावटी हांगासर वेदीक येवंक आनी हांगा येता आसतना दयाकर्न सकडांनी उबे रावी येता. म्युजीक आसा हांगासर. रोस नितळ्याचो संकेत. आनी हांगासर कसलेंच मेळे वापरूंक आडवारला. ह्यो संगती तुमी दया करून मोतीन दवरच्यो. आनी एक तिसरी. रोस पुसता आसतना केवल न्हवऱ्याक मात्र रोस पुसचो. देड्यांचो रोस आज न्ही. आनी थोड्यांनी म्हजे लागीं सांगलां ते पाद्री जातात खंय त्या देखून तांकां रोस पुसी नाकात. त्या कारण रोस केवल न्हवऱ्याक मात्र पुसा. जर आमी सकट तयार आसा तर हांगासर न्हवरो फ्रेडसन आपल्या देड्या बराबर तयार आसा. हांगासर येता आसतना हात खाली आसा जाल्यार ताळयो पेटच्यो. हांगासर डीजे डेलवील आसा ताचें संगीत आसा आनी तांकां परत येवकार मागया ह्या रोसाच्या माटवाक. आनी हांगासर आमच्या रिवाजा प्रमाणे हांगासर तयार आसा. फ्रेडसन असो माम व्हडलो माम हांगासर मानेस्त वॉल्टी ओलिवेरा. दयाकर्न न्हवऱ्या बेसांव दिवचे आनी रोसाक बसोवचे.
ताळी मोगाच्या हात खाली आसा जाल्यार येस. आनी दयाकरन ओवियो गांवक सर्व स्त्री आनी तशेंच दादल्यांनी दयाकर हांगासर वेदिक येवन 6 जाणां ओवियो कडेन तसले आसा तर दयाकर वेदिक येया. देड्यान दयाकर बसचे आनी ओवियो गांवक सकाळांनी तुरतान मेटा काडची. तशेंच स्त्रिया बराबर सर्व आनी स्त्री आनी हांगासर ओवियो म्हणूंक येवंका दादल्यांनी येवंका दयाकरन सकाळांनी ओवियो म्हणच्या सर्व स्त्री आनी नरलाची बोळी जोरून घेतात गोगनाची तळी बोरून येतात नरलाची बोळी जोरून घेतात. आनी हांगासर सभा स्त्रियो आसात. सुरू करच्या पयले हांकां बऱ्यो ताळयो दी हांगा मोगाच्यान. सभा स्त्रियो मेळ्ळ्यो आमकां बेंगळुरांत हांगासर ह्या रोसा कार्या ओवियो म्हणूंक. आनी तुमी ओवियो प्रारंभ करच्यो आनी रोसाचो संभ्रम हांगासर सुरू आसचो. बेसांव मागून होरेत बसला बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा. पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा. आप्रोसाचे बशे भांगाराचो भोंवर रोसाक बसला कुंवर आमचो वरेत्राई. बोवर रोसाक बसला कुंवर आमचो वरेत्राई. पयली संता करू दुसरें केलां ते साव जेजूचें बेसांव आमचो वरेताक. ते साव जेजूचे बेसांव आमच्या वरेताक. आकाशी माड नारल खुब्यार तेलाचो खुरीस वरताच्या कपालार. ओवे गुब्यार तेलाचो खुरीस वरताच्या कपालार. कानी घालें तेल कपली काडलो खुरीस सर्गींचो जेजू क्रिस्त वरेताक बेसांव दीत. ओवे खुरीस वायगचो जेजू क्रिस्त वरेताक बेसांव दीत. कानी घालें तेल कपली काडलो खुरीस सर्गींचो जेजू क्रिस्त वरेताक बेसांव दीत. ओवे खुरीस सर्गींचो जेजू क्रिस्त वरेताक बेसांव दीत. कानीक ताळवेक तेल घालन दवरले मुणये बेसांव दी राणये सर्गींच्या मिर्जा मोरये. ओवे मुणये बेसांव दी राणये सर्गींच्या मिर्जा मोरये. आप्रोस रोस काण दवरिला बशये जेजूचे खुशये येजमानीन रोस काडला. ओवे बशये जेजूचे खुशये येजमानीन रोस काडला. आप्रोस रोस काण दवरिला बशये जेजूचे खुशये येजमानीन रोस काडला. ओवे बशये जेजूचे खुशये येजमानीन रोस काडला. सकाळी मळ्ळी फुलां सांजेर बावली आल्मा पावली या रोसा लागी. ओवे पावली आल्मा पावली या रोसा लागी. मेजा वयल्या कोपांत भिजयला बादाम पळोवंक दिसता मादाम आमची येजमान बाई. बादाम पळोवंक दिसता मादाम आमची येजमान बाई. मेजा वयल्या कोपांत भिजयला बादाम पळोवंक दिसता मादाम आमची जुलेट बाई. बादाम पळोवंक दिसता मादाम आमची जुलेट बाई. देवा बापा देवा पुता देवा पवित्र आत्म्या कुरपेच्या दिसा यजमान रोसू लायता. पवित्र आत्म्या कुरपेच्या दिसा यजमान रोसू लायता. देवा बापा देवा पुता देवा पवित्र आत्म्या कुरपेच्या दिसा यजमान रोसू लायता. पवित्र आत्म्या कुरपेच्या दिसा यजमान रोसू लायता. आप्रोसाची बशी दावी गी उजवी पयलो रोस लायता वरता आवय तुजी. उजवी पयलो रोस लायता वरता आवय तुजी. आप्रोसाची बशी दावी गी उजवी पयलो रोस लायता वरता आवय तुजी. उजवी पयलो रोस लायता वरता आवय तुजी.
येजमान बाये मोग तुझो गुपित आसा कितलो सोबीत आमचो वरेत बाब. ओवे गुपित आसा कितलो सोबीत आमचो वरेत बाब. येजमान बाये मोग तुझो गुपित आसा कितलो सोबीत आमचो वरेत बाब. ओवे गुपित आसा कितलो सोबीत आमचो वरेत बाब. आप्रोसचे बशे मोती यांचो घोस मोगाचो रस वरता बापयचो. ओवे घोस मोगाचो रस वरता बापयचो. आप्रोसचे बशे मोती यांचो घोस मोगाचो रस वरता बापयचो. ओवे घोस मोगाचो रस वरता बापयचो. आंब्या तुझे लोणचे आल्या तुझी धोस बहीण पुसता रस वरता नीट बोस. ओवे दोस बहीण पुसता रस वरता नीट बोस. माडा वयली पोई हालोन धलोन पडली एकच बहीण म्हण बहिणीक दौलत चढली. ओवे पडली एकच बहीण म्हणून बहिणीक दौलत चढली. आंब्या तुझे लोणचे आल्या तुझी धोस मेवण पुसता रस वरता नीट बोस. ओवे दोस मेवण पुसता रस वरता नीट बोस. माडा वयली पोई हालोन धलोन पडली एकच मेवण म्हणून मेवण्याक दौलत चढली. ओवे पडली एकच मेवण म्हणून डायटर्न कुटुंबाच्यानी हांगासर रोस पुसूंक मुखार येवंक विनंती आसा. सर कुटुंबादारांनी हांगासर एकच लायन करून येवचे आनी म्हज्या उजव्या बागल्यान येवचे रोस पुसो आनी उजव्या बागल्यान सपाटी वेचे. वरेत आमचो बाबू आंबाडे धडयतलो पाद्री जाता म्हणून आमकां हेडयतलो. ओवे हेडयतलो कादर जाता म्हणून आमकां हेडयतलो. वरेत आमचो बाबू आंबाडे धडयतलो पाद्री जाता म्हणून आमकां हेडयतलो. ओवे धाडयतलो पाद्री जाता म्हणून आमकां हेडयतलो. आप्रोसचे बशे मोती यांचो घोस मावळो पुसता रस वरता नीट बोस. ओवे रस मावळो पुसता रस वरता नीट बोस. आप्रोसचे बशे मोती यांचो घोस मोगाचो रस वरता बापल्याचो. ओवे रस मोगाचो रस वरता बापल्याचो. रसाचे रनिंग लायला तरी सोंटो अर्द उरय ना ते ना. शेजाऱ्या इश्टांक आज जाला चेरको आंगान बळवोन सरको आमचो वरेत बाब. ओवे चेरको आंगान बळवोन सारको आमचो वरेत बाब. शेजाऱ्या इश्टांक आज जाला चेरको आंगान बळवोन सरको आमचो वरेत बाब. ओवे चेरको आंगांत बळवोन सारको आमचो वरेत बाब. आप्रोसाचे बशे मोती यांचो घोस मोगाचो रस वरता मामयांचो. ओवे घोस मोगाचो रस वरता मामयेचो. आप्रोसाचे बशे मोती यांचो घोस मोगाचो रस वरता मामयांचो. ओवे घोस मोगाचो रस वरता मामयेचो. आमच्या माडार आसा एक खूब घटमुट उबो आमचो वरेत बाब. ओवे खूबो घटमुट उबो आमचो वरेत बाब. उदे उदे दिसा उदे तना तांबडो चंद्रमांचो आरसो आमचो वरेत बाब. ओवे तांबडो चंद्रमांचो आरसो आमचो वरेत बाब. आंब्या तुझे लोणचे आल्या तुझी धोस मावळो पुसता रस वरता नीट बोस. ओवे दोस मावळो पुसता रस वरता नीट बोस. गुलाबाच्या रुका ताळवेर फुल्ला बंग फाल्यां करया मांग आमच्या वरताक. ओवे बंगो फाल्यां करया मंगो आमच्या वरेताक. उदे उदे दिसा उदे तना तांबडो चंद्रमांचो आरसो
फाल्यां करया मंगो आमचो वरताक होवे मंगो फाल्यां करया मंगो आमच्या वरताक आप्रोसांचे बशे मुयांच्यो हारी येयावो नारी वरताक रसुलांक होवे हरी येवो नारी वरताक रसुलांक आप्रोसाचे बशे मुयांच्यो हारी येयावो नारी वरताक रसुलांक होवे हरी येवो नारी वरताक रसुलांक भितर घाल्ली मांद्री भायर वडी नाका काजार जालो म्हण आवय बापायक सोडी नाका होवे वडी नाका काजर जालो म्हण आवय बापायक सोडी नाका भितर घाल्ली मांद्री भायर वडी नाका काजार जालो म्हण आवय बापायक सोडी नाका होवे वडी नाका काजर जालो म्हण आवय बापायक सोडी नाका आमच्या हितलांतल्यान उडोवन गेलो सोसो उतरा फुडें हासो आमच्या वरताक होवे सोसो उतरा फुडें हासो आमच्या वरताक आमच्या हितलांतल्यान उडोवन गेलो सोसो उतरा फुडें हासो आमच्या वरताक होवे सोसो उतरा फुडें हासो आमच्या वरताक काजार जालोय म्हूण वड जाय नाका कुटुंबाक सांडून फाल्यां वचनाका होवे जाय नाका कुटुंबाक सांडून फाल्यां वचनाका गांवांत थावन आयलीं बेंगळूर येवन पावलीं येजमानीच्या आपोण्यांक हांगा येवन पावलीं होवे पावली येजमानीच्या पोण्याक हांगा येवन पावली आप्रोसाचे बशे मोती यांचो घोस मावळो मावळींचो रोस तुज्या होवे गोस मावळ मावळीचो रोस वरेता नीट बोस वरेत बाबा पायी तुजे वळतीत कुटुंबा भितर तुका धेडे मेळती होवे वळतीत कुटुंबा भितर तुका हाड्याक मारून कयतो मासाक घालूंक शिरको मुखारी जावं चेरको आमच्या वरताक होवे शिरको मुखारी जावं चेरको आमच्या वरताक रुजार मारली गांठ मिलार जाले टावूं चेरको जाल्यार जावं फिलिया जोडता हांव होवे ठावूं चेरको जाल्यार जावं फिल्या जोडता हांव पाना कुंटून पानाची केली कवळी मुखारी जावं जवळी आमच्या वरताक होवे मुखारी जावं जवळी आमच्या वरताक भटाच्या होटल्यांत विकूंक गाल्यांत बन्स मुखारी जावं ट्विन्स आमच्या वरताक होवे बांस मुखारी जावं ट्विन्स आमच्या वरताक भटाच्या होटल्यांत विकूंक गाल्यांत बन्स मुखारी जावं ट्विन्स आमच्या वरताक होवे बांस मुखारी जावं ट्विन्स आमच्या वरताक कांडी बोंडी खावन ताळ्यांत येतात कणकणे मावाड्याचे अणकणे वरता आयकनाका होवे कणकणे मावाड्याचे अणकणे वरता आयकनाका कांडी बोंडी खावन ताळ्यांत येतात कणकणे मावाड्याचे अणकणे वरता आयकनाका होवे कणकणे मावाड्याचे अणकणे वरता आयकनाका मेज अलमार करून मेजार दवरला गला सरगार झाला उल्हास तुझ्या आजाजींक होवे गला सरकार झाला उल्हास तुझ्या आजाजीक मेज अलमार करून मेजार दवरला गला सरगार झाला उल्हास तुझ्या पूर्वजांक होवे गलास सरकार झाला उल्हास तुझ्या पूर्वजांक तेणे कोण येता तांबडे कोबा येसो भुरग्या सोबा येसो आमचो वरत बाब होवे गोबा येसो भुरग्या सोबा येसो आमचो वरत बाब सुमार
आमच्या वळणे काढली कलई चंद्रमांची सोबाय आमच्या वर येताक. होवे कलई चंद्रमाची सोबाय आमच्या वर येताक. आमच्या हितलांत वांकडी तिंकडी वाट उजवदी हात फाल्यां रेस्पराक. होवे वाट उजवदी हात फाल्यां रेस्पेराक. बापायन बांदलें घर आचार्यान घडलें दार सकटांक बरें मागोन फाल्यां भायर सर. होवे दार सगळ्यांक बरें मागोन फाल्यां भायर सर. मांडीर सोडले केसांक माळ्ळी फुलां येजमानीन उतार दिलां गम्मत करता म्हणलां. होवे फुलां येजमानीन उतार दिलां गम्मत करता म्हणलां. मांडीर सोडले केसांक माळ्ळी फुलां येजमानीन उतार दिलां गम्मत करता म्हणलां. होवे फुलां येजमानीन उतार दिलां गम्मत करता. KR मार्केटींत विकूंक घाला आंगल्यांक तुका कोणें सांगलें येजमानीन गम्मत करता म्हणून. सांगलें तुका कोणें सांगलें. KR मार्केटींत विकूंक घाला आंगलें तुका कोणें सांगलें येजमानीन गम्मत करता म्हूण. ओवे आंगले तुका कोणे सांगले यजमानीन गम्मत करता म्हूण. काजाराच्या घरा शीत हाडूंक कांटी मिरोण मारीत घंटी तुझ्या रेस्पराक. ओवे कांटी मिरोण मारीत गांटी तुझ्या रेस्पेराक. दयाकर आनी कोणी म्हणी रोस पुसूंक बाकी आसा जाल्यार दयाकर मुखार येवचे. दिस इज द इम्पॉर्टंट इव्हेंट ऑफ द रोस प्रोग्राम. दोज हू वॉन्ट टू apply rose to Fredson, please come forward and do the honor to Fredson. ಯಾರಿಗಾದರೂ ಫ್ರೆಡ್ಸನ್ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ರೋಸ್ ಹಚ್ಚಕ್ಕೆ ಖುಷಿ ಇದ್ರೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಮುಂದೆ ಬರುವುದು ಮತ್ತು ಅವರಿಗೆ ರೋಸ್ ಹಚ್ಚಿ ಶುಭ ಕೋರುವುದು. ಇದು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಮುಖ್ಯ ಭಾಗ. आंब्या तुझे लोणचे आल्या तुझी धोसू बापू पुसता रोसू वरता नीट बोस. बापू पुसता रोसू वरता नीट बोस. काना कायले वकलू दोळ्यां कायली दिश्ट समेस्तांचो इश्ट आमचो वरेत बाब. काना कायले वकलू दोळ्यां कायली दिश्ट समेस्तांचो इश्ट आमचो वरेत बाब. दोन पटी तीन पटी रिपीट कर. 10 ते रिपीट कर. रस्त्या वयल्यान वेगान धावा नाका रागान रावा नाका तुझ्या वकले लागे. रागान रावा नाका तुझ्या वकले लागे. रस्त्या वयल्यान वेगान धावा नाका रागान रावा नाका तुझ्या वकले लागे. घरा पटल्या रानांत आसा एक वाग बरो न्हय राग कुटुंबा जिवितांत. बरो न्हय राग कुटुंबा जिवितांत. घरा पटल्या रानांत आसा एक वाग बरो न्हय राग कुटुंबा जिवितांत. आमच्या घरा मुकल्या तळ्यांत उदकाची झर येवच्या वर्सा पाळणे धलोंक मन कर. आमच्या घरा मुकल्या तळ्यांत उदकाची झर येवच्या वर्सा पाळणे धलोंक मन कर. आमच्या वळणे काढली कलई चंद्रमांची सोबाय आमच्या वरताक.
आमच्या हितलांत वांकडी तिंकडी वाट उजवदी हात फाल्यां रेस्पेराक ओवे वाट उजवदी हात फाल्यां रेस्पेराक बापायन बांदलें घर आचार्यान घडलें दार सकटांक बरें मागोन फाल्यां भायर सर ओवे दार सकटांक बरें मागोन फाल्यां भायर सर बापायन बांदलें घर आचार्यान घडलें दार सकटांक बरें मागोन फाल्यां भायर सर ओवे दार सकटांक बरें मागोन फाल्यां भायर सर मांडीर सोडले केस केसांक माळ्ळी फुलां येजमानीन उतार दिलां गम्मत करता मोडलां मांडीर सोडले केस केसांक माळ्ळी फुलां येजमान्यान उतार दिलां गम्मत करता मोडलां ओवे फुलां येजमानीन उतार दिलां गम्मत करता मोडलां बेंगळूरच्या पेटेंत विंकूंक घाला जिरें सगळें आयलां भिरें वरेता कुटाम तुजें ओवे जिरे सगळे आयलां बिरे वरेता कुटुंब तुजे बेंगळूरच्या पेटेंत विकूंक घाला जिरें सगळें आयलां भिरें वरेता कुटाम तुजें ओवे जिरे सगळे आयलां बिरे वरेता कुटुंब तुजे पावस येवन उदकाक मारीत लारां वरेत मेस्ता वरां आपल्या रेस्पेराक ओवे लारा वरेत मेस्ता वरां आपल्या रेस्पेराक पावस येवन उदकाक मारीत लारां वरेत मेस्ता वरां आपल्या रेस्पेराक ओवे लारा वरेत मेस्ता वरां आपल्या रेस्पेराक दयकरन देड्यांनी मुखार येवच्यांनी नवऱ्याक रोस पुसचो इट्स युअर टायम नाव कमान सकट देड्यांनी रोस पुसचो हांगासर वेर्स आसा जाल्यार गावी येता आतां येस तांब्याच्या त्या भाणी उदक तापयला नांग आपयला रे विवा आमच्या वरेताक नांग आपयला रे विवा आमच्या वरेताक आपटाले दार आदाळ्ळे चिकोला हात दिवन उकला रे विवा आमच्या वरेताक हात दिवन उकला रे विवा आमच्या वरेताक दर्याच्या लारा सत्री फुलय मोरा नक आपण वरा रेवा आमच्या वरेताक नक आपण वरा रे विवा आमच्या वरेताक ये घडी कंटिन्यू करा तुम्ही आणि हांगासर परत आयला मावळो हांगासर नवऱ्याक रोसा आतां उठोवच्याक दयकरन हात दिवचो ओत्तात गे आतां ओके वता ओके मागीर उठया आमी तुम्ही मुंदारस या रोस जालो फुगेट्यो फुटया फुटान उठया विवा आमच्या वरेताक बँडावास पान उठया विवा आमच्या वरेताक
वाक मिलावाचे कोयते चिंचेचे दोरो चिंचेचे दोरो आणि हांगा सर मावळो बॅकर सर ताळी पेटचे हांगा सर नवऱ्याक हांगा सर रोसाता उठयताना हांगा सर आणि बहीण खंय गेले प्रणिता दयाकर नवऱ्याक नाव कापून व्हरचें प्रणिता बेगीन तुज्या हातांत हांव जबाबदारी वायसून येता 10 मिनटां फाटी यायचे Okay, yes. Okay, tissue, key. Okay, 10 rupee. No, that is out now. Okay, Shinata. मुझे हातान किती आसा? Okay. तांदूळ. Okay. Yes. Okay. सेफ्टी पिन माय गॉड ओके गेस करा कागदाची चिठी नाही ओके आणि की म्हाका आय हॅवंट गॉट द आन्सर टू विन अ प्राइज आय नीड अ आन्सर आय नीड अ विनर ओके म्हज्या हातात आसची वस्तू अ क्लू दिता घरान जायची ती वस्त ना अशें सांगिनाकात ಒಟ್ಟು सांगिनाकात घरांत ती गरज आसा आमकां अळे सदांय गरज ना बट फॉर सम पीपल लेटर ऑन इट बिकम्स अ डेली नेसेसिटी हां कोणाक सांगला हांगा फर्स्ट सो हांगा तुमच्या पयलें आन्सर हांगा येयला म्हाका हांगा पयलें आयकलें सो हू टोल्ड दॅट आन्सर Okay, so what is the answer? Tablet. Okay, मुझ्या हातात असली वस्तू गुळी जावन आसा गुळी so I have a tablet. Okay, so the answer has come first here मागीर इशिन गुळी म्हण आयकला फर्स्ट टॅबलेट म्हण आयकला हांगा सर so what is your name? Sarel. Okay, Sarel gets the prize. ताळे येऊन द्या मग अचानक ताळे येऊन द्या हांगा सर आणि हांगा सर नवरो नावणो तयार जाला आणि चड गळाय करचे नाका नवरो फ्रेडसनाक परत येवटी हांगासर ह्या माटवाक ह्या वेदीक आमी आपया फ्रेडसन वेग्गी मेटांक काडची हांगासर वेदीक येवंक आमी सर्वान ताळयो पेटच्यो मोगाच्या न्हू ताळयो पेटच्यो आणि हांगासर फ्रेडसनाक पळयत आसतना वडोलच्या की आणि की सोबीत धवो दिसता मेकअप आणि घालेंगी मेकअप घालेंगे मेकअप घालनासतना सोबीत दिसतो वय की नाही आम्ही कित्याक सोबीत दिसतो आम्ही पुसलो रोस तितून नितळ असताना मेकअपाची गरज नातली आमकां तेंच नॅचरल तेंच नॅचरल मेकअप के कितें जावन दी आमच्या नवऱ्या परत एवढी दोळान ताळयो दियांगे मोगाचे न्हू आणि आता आमी कार्य मुंदरसून व्हरूंक जायना कित्याक म्हूण सांगल्यार काजून सांगला ते सरप्राइज तुका दाखयजेत काय आणि तुवें पळयजेत काय त्या देखून विल नॉट वेस्ट मच टाइम यू कॅन टेक द सीट डाउन and cousins over to you and family members please come on to the dais and it's your show time come on सगळ्यांनी जोरान ताळयो दिवच्यो मोगाच्यो न्हू सर्व कजिन्सांक हांगासर ताळयो दिवच्यो आणि हांगासर वेदिका आपोवचे आणि कजिन्स आसात फॅमिली मेंबर्स आसात आणि व्हडलो स्क्रिप्ट आसा खंय तांचो कितें कितें तें पळया come on ताळयो पावणान मोगाच्यो न्हू तुमच्यो ताळयो पावणान here we go welcome to the life of Fredson, fondly known as Pecha, and we are going to see how was the life of our dear Pecha.
now let us see the Pecha's bachpan. Pechaचे भुरग्यापणाले दीस पळया. ಒಂದು ದಿನ ಪೆಚ್ಚನ ಮಮ್ಮಿ ಲಡ್ಡು ಮಾಡಿದ್ರು, ಯಾರು ನೋಡಬಾರದೆಂದು ಮುಚ್ಚಿ ಇಟ್ಟರು. ಅಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದ ಪೆಚ್ಚ ಬಗ್ಗೆ ನೋಡಿದ್ದ, ಬೋಲು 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 ಎಂದು ಆಟ ಆಡಿದ. ಒಂದು ದಿನ ಪೆಚ್ಚನ ಮಮ್ಮಿ ಕೋಡ್ಬಳಿ ಮಾಡಿದ್ರು, ಯಾರು ನೋಡಬಾರದೆಂದು ಮುಚ್ಚಿಟ್ಟರು. ಅಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದ ಪೆಚ್ಚ ಬಗ್ಗೆ ನೋಡಿದ್ದ, ಬಳೆ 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 ಎಂದು ಕೈಗೆ ಹಾಕೊಂಡ. ಒಂದು ದಿನ ಪೆಚ್ಚನ ಮಮ್ಮಿ ಪಾಯಸ ಮಾಡಿದ್ರು, ಯಾರು ನೋಡಬಾರದೆಂದು ಮುಚ್ಚಿಟ್ಟರು. ಅಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದ ಪೆಚ್ಚ ಬಗ್ಗಿ ನೋಡಿದ, ಕ್ರೀಮು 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 ಎಂದು ಮೈಗೆ ಹಚ್ಕೊಂಡ. And now, after his childhood, त्याच्या भुरग्यापणाला दीस जाल्ल्या उपरांत फ्रेडसन goes through the grind of life. जिणी कशी म्हण ताका समजाता हांगासर ती आमी पळया. कसके जूता कसके बेल्ट, खोस के अंदर अपनी शर्ट, मंजिल को चली सवारी, कंधों पे जिम्मेदारी. हाथ में फाइल मन में दम, मीलों मील चलेंगे हम, हर मुश्किल से टकराएंगे, टस से मस ना होंगे हम. दुनिया का नारा जमे रहो, मंजिल का इशारा जमे रहो. दुनिया का नारा जमे रहो, मंजिल का इशारा जमे रहो. And now comes the interesting part of his life. Pecha as a eligible bachelor. Let's see how he was. त्याच्या अंक अर्पणाले दीस कशे आसा पळया. पेच्चाचे अंक अर्पणाले दीस पळया. सहरा खली पली हो गया है दिल, दुनिया से मेरा खली पली हो गया है दिल. खली पली हो गया है दिल, दुनिया से मेरा खली पली हो गया है दिल. जब से पहना है मैंने ये इश्क सहरा खली पली हो गया है दिल, दुनिया से मेरा खली पली हो गया है दिल. And as the bachelor life gets over, finally Fredson, Yane Pecha, finds the one. After going round and round and round, बगल में ही थी मगर ढूंढ नहीं पाया.
So let's see how he finds the one. आखिर क्यों पल में यूं दीवाना मैं हो गया। तुम्हें जो मैंने देखा, तुम्हें जो मैंने जाना, तुम्हें जो मैंने देखा, तुम्हें जो मैंने जाना, जो होश था वो तो गया। And Fredson is love struck now. After he has found one, he is love struck. Let's see what is going to happen here. Mogar podlo, amso pecha, and mogan podla paran kite zale polevia. तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहे, हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहे। तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहे, हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहे। And once Pecha is in love and the family starts celebrating along with him. Come on, we have the family now celebrating Pecha's love together. Anana pachaye apati dekna apatiya apati deku apati to apati kut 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 apataye ananda pachaye apati dekna apatiya apati deku apati to apati kut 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 apataye. And the whole family joins the celebration finally along with the Pecha. Come on. Y cuando el día termine, no sé si la vuelvo a ver. Yo que no traje bloqueador pa' tanto calor que quema. Ese cuerpito que tú tienes, el traje de baño chiquitito te queda. Esa blanquita con el sol y de una ya se pone morena. Un trago de mano bien borracha, todos saben que su vida es extrema. Dicen que no, pero sé que mi flow le corre por la vena. Ese cuerpito que tú tienes, el traje de baño chiquitito te queda. Esa blanquita con el sol y de una ya se pone morena. Un trago de mano bien borracha, todos saben que su vida es extrema. Dicen que no, pero sé que mi flow le corre por la vena. Okay, wait, don't go away.
after doing such a marvelous show here, you can't just go away like that. Isn't it, Fredson? Okay? आम्ही पुरा फ्रेडसनाची जिनी पळयली हांगासर. We want to know who was the script writer for this. Come on. So, Sunny is the script writer and the director is here. Fredson's own sister, Frenita. Joran tale onde magachano. And let's give a big round of applause to the whole team here. All cousins and family members. Wonderful show. Fredson, please come. Please come here. And join them. Come on. One last showdown from you along with them. One song, please. Come on. Come on. Same song, repeat. Come on, along with him. Put him in the center. Come on. Y cuando el día termine, no sé si la vuelvo a ver. Yo que no traje bloqueador pa' tanto calor que quema. Come on, Sandeep, come on, join, come on. Ese cuerpito que tú tienes. Tale undi magachano, tale undi. Sagala kutma, come on. Esa blanquita con el sol y de una ya se pone morena. Un trago de mano bien borracha, todos saben que su vida es extrema. Dicen que no, pero sé que mi flow le corre por la pena. Y ese cuerpito que tú tienes, el traje de baño chiquitito te queda. Esa blanquita con el sol y de una ya se pone morena. Un trago de mano bien borracha, todos saben que su vida es extrema. आणि हांगासर हे पुरो डान्स जाल्ल्या उपरांत थोडे प्राइजस दिवंक आसात. वडोलो आमी थोडे खेळ खेळिल्ले आमी आणि त्या खेळाचे प्राइजस हांगासर अनाउन्स करता आणि फ्रेडसन ते प्राइज दितलो. अँड द फर्स्ट गेम वॉज अबाउट द बिल कोणा लागी आसलो. बिल विजय अल्मेड दयाकर हांगा वेदिके येवचे. ताळे येवन मोगाचनो. आणि एक गेम असलो वन लेग डान्स. फर्स्ट प्राइज गोes to Gian Oliveira and second prize goes to Nathan Rebello. Then we had a coin game. First prize goes to Andlin D'Souza. Next prize goes to Jelin. Second prize goes to Jelin. Yeah. And we had another game, guessing the right thing that was in my hand, and prize goes to Saril. I'm involved with a lot of things, in and out of a lot of things. I'm in love with the little things. आणि हांगासर आमचो नवरो इतले पुरा आमी उलयल्या, हांव उलयलो, ओवियो गायल्यो, ताका इल्ले उलोवंक सोडया आमी. सो विदाउट वेस्टिंग मच टायम ही इज ब्रिंगिंग आउट हिज कितलो लांबा वास ओके. हांगासर वोट ऑफ थँक्स आयकोवया. Good evening, everyone. On behalf of the Lewis family, I extend my heartfelt gratitude to each of you for being part of this beautiful evening and making it so memorable. As we celebrate this cherished tradition of Rose, we are reminded of our roots, our values, and the love that binds us as a community. A special thank you to Reverend Father Richard Brito, Reverend Father Alfred, Reverend Father Joseph D'Souza, and Reverend Father Sunil D'Souza for allowing us to use this hall and for their constant prayers and blessings. I also want to thank all the family members who guided us in keeping this ceremony by tradition. Thank you to all the cousins. I mean, this was really a surprise. Thank you to all the cousins, the enthusiastic uncles, aunties, friends, well-wishers who joyfully participated and made this more than what it was. To our special Hovio team led by Rita Auntie, thank you for keeping the spirit of the Rose ceremony alive. Thank you, Avin and team Dabazo, for the beautiful decorations. Thank you, Mr. Suri Prabhu, for the logistical arrangements.
I understand that many of you are feeling hungry, and the wonderful aromas are certainly tempting. So thank you, Mr. Robert Fernandez and Bluebird Caterers, for the Mangalorean feast that's awaiting you. To everyone who's traveled far and near, I mean, I completely understand how pathetic Bangalore's traffic is. But your presence means the world to us. Your smiles, laughter, and warm wishes have added to the beauty of today. Lastly, thank you, Mama, Dada. Thank you, Frenita. Thank you, Sandeep. Thank you, Alden, and all my cousins and friends who work tirelessly behind the scenes. We couldn't do this without your love, support, and incredibly endless energy. Thank you so much. Once again, from the bottom of my heart, thank you, and Dev Bore Karu. देवा कर गा एक मिनिटाने कोण शब्द काढलो अकरे एक देव बरें करूं आमी राखोण आसल्या कितें जावन दे ह्या कुटुंबाक हांगासर आज आमकां मोगाची वळख दिल्ल्याक आमी देव बरें करूं म्हणूंक जाय भोव बऱ्या रितीन मोगान आमकां आपोवन हें कार्य तांणी मांडून हाडलां माणेस्त फ्रांसीस लुईस हांगासर आसा माणेस जुलेट बाय दायक न्ही हे हांगासर कुटुंबाक फनेटा येवचें संदीप खंय आसता रे येता हांगासर ह्या कुटुंबाक आमी जोरान ताळयो दिवंक जाय मोगाच्यो न्हू आणि आज बऱ्या तराने हे कार्य सुधारसून वेला आमची ताळयो पावोवनात जोरान ताळयो येवन दी मोगाच्यो न्हू ह्या कुटुंबा खातीर देव बरें करूं बऱ्या तरान आमकां समेस्तांक सुदारसिल्ल्या आनी हांगासर काजाराची वळख आसा हांव तुमच्या मुखार हांव वाचून सांगता फ्रेडसन मारियो लुईस विथ आर्लिन फर्नांडीस आनी तांचे रेस्पेर चलतले फाल्यां म्हणजे मेच्या 4 तारखेर आयतारा क्रायस्ट द किंग चर्च हांगास बगलेन सांजेर 3:30 वरार ताच्या उपरांत काजाराचे दबाजी कार्य हांगासर चलतले 6 वरार तुमी सकाळांनी आज कशे आयल्यात तशेंच फाल्यां येवन तांकां फाल्यां आज विग्गी आयल्यात फाल्यां आनीक विग्गी येचे फाल्यां आनीक विग्गी येचे जायत की ताणें सांगले वर विग्गी येया आनी फाल्यां आमी आनीक दबाजी आनी हें कार्य चलोवन व्हरूंक आमी प्रयत्न करया सांगाता देव बरें करूं आनी हांगासर जेवणाक उदक दिवंक हांव मुखार आपयता गोरसो येजमान दयाकर मुखार येवचें मोगाच्या न्हू टायम तो मस्त जालो वरां 10 जाली आनी आमी चड टायम वेस्ट करचो नाका 10 वरार आमी हांगा म्युजीक बंद करीचे दयाकन तुमी मुखार येवचें आनी जेवणाक फाटल्या वटेन हांगा आमचो मोगाचो रॉबर्ट फर्नांडीस राखोन आसा ब्लूबर्ड कॅटरिंगर्स तुमकां हें उदकाचो चमू दिता तुमी येवन हात धुवन जेवणाक तुमी मुखारसून वचाचे म्हूण तुमचे कडेन मनावी मागता हांगासर समेस्तान जेवणा उदक दिला पावलें जेवणाक उदक आनी म्हजें काम तांणी इल्लें उणेंच केलें जेवण आयतें केलां आमचो बेंगलोरचो फामाद केटरर ब्लूबर्ड केटरर्स ताचो मालकी ऑलरेडी आसा रॉबर्ट तांकां आमी देव बरें करूं म्हणया तशेंच जेवण म्हज्या फाटल्यान म्हणजे ह्या स्टेजीच्या फाटल्यान आसा दयाकर उठचें आनी तुमी जेवणाक मुखार सरचें आनी थंयसर रांदवेचें जेवण आसा तशेंच मासाचें जेवणय आसा तुमकां खंयचें जाय तुमी सेवी येता दयाकरन एक स्पेशल अनाउन्समेंट केला मास्लेचें जेवण आसा हांगासर मास्लेचें जेवण दयाकर म्हणजे ಕಾಣಾಂತ सांगलें ತಾನೆ ಇವತ್ತು ಫ್ರೆಡ್ಸನ್ ರವರ ರೋಸ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬಂದಂತಹ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕುಟುಂಬ ಧನ್ಯವಾದ ಹೇಳಲು ಬಯಸುತ್ತದೆ ಊಟವನ್ನು ಇದೇ ವೇದಿಕೆಯ ಹಿಂಬದಿಯಲ್ಲಿ ಬ್ಲೂಬರ್ಡ್ಸ್ ಕೇಟರರ್ಸ್ ಅವರು ತಯಾರಿಸಿದ್ದಾರೆ ಮಾಂಸಾಹಾರ ಊಟ ಅಂದರೆ ಮೀನು ಊಟ ಕೂಡ ಇದೆ ಜೊತೆಗೆ ಸಸ್ಯಾಹಾರ ಊಟ ಕೂಡ ಇದೆ ದಯವಿಟ್ಟು ನೀವು ಹೋಗಿ ಸೇವಿಸುವಂಥದ್ದು Ryan, I'm terribly sorry. I forgot to thank you in my vote of thanks. No, but still, thank you so much. You've kept everyone engaged. Thank you, and wonderful smile. Thank you so much. देव बरें करूं हांव रायन निर्मार्ग तुमचो सर्वांचो आभार मानता दयाकर सोमेस्तानी जेवणाकेचे आनी हांगासर 5 मिनट आसात दयाकरन फ्रेडसन तुवें रावचें वी वॉन्ट अ फायनल डान्स बिफोर वी close the music because 10 o'clock we are going to close the music कोणा भूक लागल्या दयाकर मुखारशी येता कोणाक नासोंक खुशी आसा इल्ले वेळे हांगासर येया आनी नाचया आनी संभ्रम असो हांगा संभ्रम दडतो करया ये सकाळीं वयर आमचो रोनी दट्टो हांगासर आसा रोनाल्डो ओलिवेरा बारी नावेल्लो एक MC तो आनी ट्रेनर तशेंच कुटुंबाचे 6 जाण संदे आसात कुटुंबाचो गावपी आसा ताका सोडूंक जायना माणेस्त विल्सन ओलिवेरा हांगासर बसला बारी सिंपल मनीस दयाकर वेदीक येवचें हांगासर नाचोंक आसा तुमकां तुमी पुरो मावळे आनी बाप्पणे पुरो येवंक आहात
कुटुंबा जाय जाल्लो बारीक क्लोजेस्ट काजन खंय आनी मलगडो माणेस्त जॉन ओलिवेरा दायकर मुखार येवंक हांगासर आनी तशेंच जोसेफ ओलिवेरा तांणी मुखार येजे हांगासर नाचोंक एक ल्हानसो नाच सांगात आमी नाचया. Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Barra da tamau melusi, istrechi compri. Barra da tamau melusi, istrechi compri. Alegna entrada melusi, triste na saída. Alegna entrada melusi, triste na saída. Por amor da voz melusi, eu fico soldado. Por amor da voz melusi, eu fico soldado. Fazer a sentinela melusi, levar chicotada. Fazer a sentinela melusi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache.
Pitache, oh Maria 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 Pitache. Anda Maria dança. Rapariga vem me luzir, não se pode nascer. Rapariga vem me luzir, não se pode nascer. Como a pera verde me luzir, não se pode comer. Como a pera verde me luzir, não se pode comer. Ai, luzir, luzir, me luzir, não cuspi no chão. Ai, luzir, luzir, me luzir, não cuspi no chão. Cuspir no meu peito, me luzir, rega e coração. Cuspir no meu peito, me luzir, rega e coração. Ai, Maria Pitache, oh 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 Maria Pitache. Maria Pitache, oh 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 Maria Pitache. Voices Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache. Everybody, Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache. Last time, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache. Okay, we want to have one last song. Okay, uncle, with your permission, we'll tell priest afterwards. Okay, one last song, come on. Here we come with the last song. Come on. Some pilly dance, please. Pilly dance. 1, 2, 3, 4. Okay, we have pilly dance here. Come on.
Okay, with this we finish the dance here. So 3 cheers to Fredson. Hip hip. Hip hip. Hip hip. 3 cheers to Lewis family. Hip hip. Hip hip. Hip hip. देव बरे करू.